after Babush's statement saying that late Parrikar have not done anything for Panjim. Uttam told media that he don't care what Babush had to say. I am happy that after my press all woke up and started doing work, just hope the 30th of May deadline won't be like 100 days of casino out from Mandavi. I don't care what Babush Montserrat has to say as we all know what Parrikar has done and what thoughts PM has for Parrikar. Uttam Parrikar. Chaudhary. Now who has posted at MD at that time? Just find out that. These fellows who are talking, this Tom, Dick and Harry whom I am mentioning who are talking, their father basically had proposed this. हेणी सगळें कितें केलेलें कर्मां केलेलें आहा तें आमी आयज भोगता. इम्पॉर्टंट थिंग ही सगळीं हें आमी कर्तुमां आतां हें केलेलें आहा ती तो मनशान कोण केल्लें तेणें एका केन्ना 25 वर्सां पाड घालेली पणजे सिटी तेंचें आमी आयज भोगता. पूल बी बांदून गेल्ले पणजे सोडून गेले. आमदार कोण पणजे आसलो तें खबर काड 25 वर्सां फाटीं पणजेचें कितें उदारगत केलेली आहा ती म्हाका सांगची नाका दाखोवची. हो प्रोजेक्ट हांवें केला तो प्रोजेक्ट केला ते प्रोजेक्ट केले सगळे पणजे म्हणजे पाड घालून कॅसिनो घालून. जे आसा पणजे आमदार जावन CM जर कांय काम करूना आनी जे स्मार्ट सिटीचे मॅच आसा ते तेंच्या खातीर जाला हे बेजिकली बाबूश कितें उलयता ते ताका कितलें खबर आसता तेच म्हाका पयली चिंता आसा. हाचेर हांवें उलोवपाची आवश्यकता ना. आज आमचे नेते आणि भारतातले सगळ्यान म्हणजे बेस्ट प्रायम मिनिस्टर म्हणून आमी पळयता तांचे विचार मनोहर पर्रीकरा बद्दल कितें आसा. कालूच कोणें तरी म्हाका व्हिडिओ धाडलो. हांगाचे मुख्यमंत्री तांचो फोटो फाटीं दवरून आपले गुरू म्हणटा तांचे विचार कितें आसतले हाच्या बद्दल. सो म्हाका हे बाबूश कितें उलयता ताचेर उलोवपाची गरज ना. म्हाका हो आनंद आसा की हांवें प्रेस घेतलेकूच सगळेच जाण एक्टिवेट जाले आनी पणजेची कितें तरी सामकी कामां जी शिरकिल्ली ती फुडें वता म्हटल्यार. आतां फक्त ताणें म्हटलां कितें मे 31 कितें म्हटल्यार मे 30. सो तें 100 दिसां भशेन आश्वासन जायना जाल्यार पुरो इतलेंच हांव मागता. नाजाल्यार तेंय आश्वासन कित्याक 31 मेकूय 100 दिसूच मातशें चड आसा पूण तितलेंच एप्रॉक्सिमेट आसा. सो तेंय आश्वासन तशेंच बी जायना न्ही. तो एक सांगपाक कित्याक फाटीं तो एक गजाल म्हणटा की सगळे BJP वाल्यांनी म्हाका कॅम्पेन केलें म्हणून इलेक्शनाक आनी आज म्हणटा BJP पयल्या फावटी आयली. म्हणजे कितें उलयता हे धाकटे भुरगे सुद्दां बरी उत्तरां दितले. सो ताका आय डोंट वॉन्ट टू रिस्पॉन्ड. पणजे ते म्हटलें की तुमच्या वडिलांचे मनोहर पर्रीकर तो हिशोब तो पणजेकारांक जाणा गोंयकारांक जाणा आनी जे तांणी पद घेतला तो भारत देशाच्या सगळ्या लोकांकूय खबर आसा. सो हो कितें उलयता म्हणून हांवें हिशोब घेवपाची गरज ना. मागीर इट वील बी अ स्टुपीड थिंग टू डू. Sir, but when such a serious allegation done by Babush and no MLA of the BJP is ready to talk on this, what do you like to say? You have to ask them. हांव कशें हांव म्हजें हें जालें म्हाका आनंद आसा. हांवें प्रेस घेतलेकूच एक एक्टिविटी जावन आतां 31 मे डेडलायन मेळ्ळा. इतलीं वर्सां डेडलायनूच मेळनाशिल्ली. स्मार्ट हे काम चालू जाल्लें पळय ते कितलेंदा हांवें तुमकां हांवूच उलयलेलो पयलीं मे पर्यंत. मागीर संचित रॉड्रिक CEO आयलो हांवें तेन्ना सगळ्या इंटरव्यूआन सांगलां की लेट अस गिव हिम सम टायम. अनफॉर्च्युनेटली जे परत काम जालें ते त्याच पद्दतीन जालें आनी परत ते खंय तरी येवन शिरतले. सो ताज्या खातीर हांवें हें दिलें ताका एक निवेदन दिलें 5 पॉयंट्स दिले. माय इंट्रस्ट इज टू सी ते कामां जातली आनी 31 मे पर्यंत CMान सांगलां 30 मे 31 मे तोपर्यंत ती कामां जाली. आय विल बी मोस्ट हॅपी. सो तुम्ही पत्रकार परिशद घेतल्या पासून यंत्रणा हे जाली बट तुमकां ते मिटिंगेक काल कसो पळयला टॅक्निकली आमी प्रायवेट त्या मिटिंगेक ऑब्वियसली गव्हर्मेंट ऑफिसर्सूच वतले. सो पण हांवें टायम मागला आनी पयर हांवें फोन मारलो CMोक तेन्ना तांणी सांगलें की पयली मिटींग जावं न्ही. आय ऑल्सो एग्री की तातूंतल्यान कितें येयलां तें आमकां सगळ्यांक कळूंक जाय. डेडलायन आयिल्ली आसा फॉर द फर्स्ट टायम. आतां ते खंयच्या हाका येतलें तें आमकां एज इट गोज वील हॅव टू सी. 2027 पक्षातूच राहून पक्षाच्या माजी मुख्यमंत्री माजी संरक्षण मंत्र्याचेर कामाचेर ठपका दवरप कितली हे हाचो प्रश्न तुमी हांव सांगूंक शकता. तो तुमी रायट हांकां विचारचो पडटलो. पण प्रधानमंत्र्यांचे मनोहर पर्रीकरा बद्दल विचार कितें आसा. CMान सुद्दां तांच्या बद्दल कितें म्हटलां म्हाका खबर आसा सगळ्यांक खबर आसा. सो हो कितें उलयता हाचेर हांव कित्याक घेता. बाकीचे सगळे म्हणजे आय डोंट केअर वॉट इट इज. हांवें काल सुद्दां म्हटलां फॉर मी वखद बरें पडलें. घाव्याक खंय लागूंक जाय
बरें वखद लागल्यार चड जळटा, ते जळजळे कामां जाल्ल्याचे म्हजो मतलब आसा. बाकीचे स्टेटमेंट्स कोण कितें मारत रावतले, सो दॅट इज नॉट कन्सर्न. 27 इलेक्शनाक तुमी तांकां फेस ऑफ करचे मागीर ते सांगता. हांव तुका एकूच सिनारियो सांगता. 27 कित्याक BJPची तिकेट म्हाका आशिल्ली, काँग्रेसचो उमेदवार आशिल्लो आनी बाबूश इंडिपेंडंट राविल्लो, कितें जावपाचें कोणीय हें सांगूंक शकतलो गणीत. सो हाचेर आनी हे तेच सांगता न्ही, वॉट एवर तो उलयता पळय कितें, यू कॅन रायट इट समवेर एंड शव इट, आय डोंट केअर. म्हाका पणजेचे सारकें जाल्ले जाय, हय रस्ते बेगींतल्या बेगीन, कित्याक हांव पयलींच्यान बॉब मारता. हे धाकटे बिझनेसमॅन ते म्हाका फोन करतात, हांव आतां एकट्याक इन्फॅक्ट मेळपाक वचपाचो आसा की आमचो धंदो बंद पडटा म्हणून, लोक येनात, सगळो रस्तो खणला. ते फिक्स जाले, आय एम मोर दॅन हॅपी. बाबूश कॅन शाउट ऑर डू एनीथिंग ही वॉन्ट्स, आय डोंट. So one more allegation he have done. He have mentioned that Babush have done nothing. पाड घातला त्यांनी पणजीची. Only he have done bridges and casino जे आणला ते 100 दिसाचें आश्वासन आसा म्हाजें, आनी तेच म्हाका भंय दिसता न्ही की हे 100 दीस जायना जाल्यार पुरो. इट इज लायकली मोर दॅन 100 days. मे बी ते उरलेल्या एक्स्ट्रा दिसांनी काम सोंपतलें. पूण पळोवया, आय एम वेटिंग फॉर द वर्क टू गेट ओवर. दॅट इज द प्रायोरिटी. तो कितें उलयता आय डोंट हॅव टू हे. सो ती आश्वासनां पयलीं BJPकूच गायो घालप, आतां BJPक तो फर्स्ट टायम आयला म्हणून म्हाका म्हणजे इट्स लायक डजंट इवन मेक एनी सेन्स. सो आय डोंट वॉन्ट टू वेल. काही आसतना खुबशे लागीं आशिल्ले सिद्धार्थ आनी कोणा तुमच्या कडेन दिश्टी पडना की तुमच्या उलोवप जाता आनी तुमच्यावरूच एलिगेशन घेता की केन्ना केन्ना भायर येता. सगळे प्रश्न केन्नाय आयलो तरी एका प्रेस कॉन्फरन्सान सगळे धांवले न्ही. सो ते केन्ना थोड्यो गजाली कश्यो करप तेंय कळूंक जाय. सगळे आतां धांवून आतां 1 दीस डेडलायन येयले न्ही. म्हजी तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ना. आमदार खंय आशिल्लो, प्रेस घेतलो आमदार मे बी न्हिदेंतल्यान उठचे पडले म्हणून काल फ्रस्ट्रेटेड आशिल्लो. आय डोंट नो, कळ्ळें न्ही. आय डोंट केअर अबाउट दीस थिंग्स. म्हाका पणजेचें काम बेगीन सोंपिल्लें जाय. आय एम हॅपी. CM हॅज गिवन डेडलायन्स, गिवन इन्स्ट्रक्शन्स, पण काम जमनीचेर पळोवचें पडटलें कित्याक इन्स्ट्रक्शन्स पयलीं खुबदां गेल्ले. सो वी हॅव टू सी हाव इट इज एक्झिक्युटेड आनी त्या प्रमाणे ठरवचें पडटलें कितें जाय. So my last question, the development 25 year before development was there and right now it was the development. I told you already, I don't have to give the list of this. कळ्ळें न्ही. हे सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा कितें, सगळ्या पणजेकारांक खबर आसा. इट वील बी स्टुपीड ऑफ मी टू इवन स्टार्ट गिवींग लिस्टिंग दीस थिंग्स. सगळ्यांक खबर आसा. कळ्ळें न्ही. पणजे एक शहर स्मार्ट सिटी खातीर निवडप हेचेंय रिजन सगळ्यांक जाणा. ते कितें हांच्या खातीर जावंक ना. ती थंय इन्फ्लुयन्स आशिल्लो पार्टी बरोबर, वयर सरकार आशिल्लें मोदींचें म्हणून हें म्हजो एंगस्ट आसा हे वी हॅव स्पॉन्डर्ड दॅट ऑपॉर्च्युनिटी. सगळे अशा तरेन काम करून बऱ्या तरेन काम करपाक येताले. ते आतां गेलीं 4-5-3 वर्सां आसा पळय, ती सारकें काम एक्झिक्युशन हॅज बीन व्हेरी पुअर. ते आतां काम बेगीन जालें. आय एम कन्सर्न अबाउट. सो तुमी जो स्मार्ट सिटी पणजे सिलेक्शनाक जाले ते बिकॉज ऑफ पर्रीकराचे इन्फ्लुएन्सा खातीर म्हणटा तुमी. ते सगळे आय डोंट नो ते खबर आसा. आनी सगळे बाकीचे कितें ब्रिजीस बी जाले पळय ताचो लोकांक फुडलीं 100-70 वर्सां फायदो जातलो तोय सगळ्यांक खबर आसा. आय डोंट नो म्हणजे आय डोंट नो वॉट यू वॉन्ट्स टू से. ताचें आनी उलोवपाचें जाय. आनी कोण फुटपाथ बी बांदता ते कॉन्ट्रॅक्टर तांकां कॉन्ट्रॅक्टर केला पूण ते एक एलिगेशन केलां ना. ते हांवेंच सांगलां न्ही. ते तो उलोवपाक उलयता. आय हॅव टोल्ड द सेम थिंग वेदर दीस पीपल आर केपेबल. हे कोणाक लागीं आसा ते पळोवचें. आय हॅव मेन्शन द सेम थिंग की हे केपेबल ना. ते EPC सकल तो मे बी म्हजेच आयकून आतां उलोवपाक लागला काय कितें. EPC सकल दिला, हांवें उलयला, तो कॉन्ट्रॅक्टरूच इंजिनियर करता, तो मागीर शॉर्टकट्स मारता कॉस्ट कटिंगाक. दॅट इज द इशू. दॅट इज द सेम पॉयंट आय वॉज रेजिंग. थँक्यू.